आयआयटीक सांग्यार जागा पळयल्या, सांग्यार आयआयटीक प्राधान्य, मुख्यमंत्री उलयलो. सरकार तुमच्या दारी 2.0 नेत्रावळी सावन परत सुरू. टॅक्सीवाल्यांचो प्रस्न जाग्यार पडटलो. 6000 टॅक्सीवाल्यांक लागून लाखांनी गोंयकार ट्युरिस्टांक कित्याक त्रास? गोंयांत खंयचेय कॅब सर्विसीक मेकळीक. माविन हेडॉन. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची मुखेल सचीव बाकीच्या सचिवां बरोबर म्हत्वाची बसका. मिटर रिडरांक इलेक्शन ड्युटीर घाल्ल्यान लायटीच्या बिलांक कळाव. प्रिपेड मिटरांचो प्रस्ताव. Modi at 20 dreams meet delivery. Narendra मोदीच्या 5 दशकांच्या संघटनात्मक आणि राजनीतिक प्रवासाचेर पुस्तकाचे उपराष्ट्रपतीच्या हातान विमोचन. पुराय मंत्रिमंडळ हाजीर. बाणावलेकार वेस्टर्न बायपासाचो इश्यू घेवन चल्ले प्रधानमंत्र्या कडेन. वेस्टर्न बायपास स्ट्रीटांचेरूच जाय म्हण खासा मोहीम. लोकांकडच्यान सयो घेवन निवेदन प्रधानमंत्र्याक. सांकवाळे MES कॉलेज वाठारांत नव्या मेगा प्रकल्पांक लायसन्स ना. सांकवाळ पंचायतीचो ठराव. त्या वाठारांत सिवेजीचो उपद्रव. आदी STP plant, मागीर मेगा बांदकाम. बिगर सरकारी संघटना आनी दलालांनी FCRA कायदो मोडून केल्ल्या वेव्हाराच्या केशींनी सीबीआयच्यो दिल्ली, राजस्थान, तामिळनाडू, तेलंगण, कर्नाटकांत 40 सुवातींनी धाडी. कोलवा पुलिसांनी युपीच्या धर्मेंद्र यादवाक रेप केसीत केलो अटक. 11 वर्साचे चलयेचेर बलात्काराचो आरोप. म्हापशें पुलिसेन 2 व्हिलरी चोराक धरलो. 5 2 व्हिलरी जप्त. खेळा मंत्री गोविंदाची SAG coach स्कुलांच्या पी टिचरां बरोबर बसका. भुरग्यांचेर लक्ष दियात, टायम दियात, तांची कुशळताय वळखात. राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय परफॉर्मरांक खंय सरकारी जॉब. 10 ते 13 मे मेरेन गोंयांत दमळ आनी पावस पडपाची शक्यताय. हवामान खात्याचो अदमास. कोविडाचे चौथे ल्हार येता काय ना, वेरियंट कसलो कांयच निश्चित ना. जतनाय गरजेची. मास्क घालात, बुस्टर डोस घेयात. आरोग्य खात्याचो बुस्टर वाशिनाक आग्रो. बोरये फॅटल ॲक्सिडंट. सॉफ्ट ड्रिंक घेवन वतना लोडेड ट्रक परतलो. ट्रकाचो ड्रायव्हर सोंपलो. बेकायदेशीर बांदकामां, दोंगर कापप, रानां मारतल्यांचेर खर कारवाय. TCP रानां खात्याचे joint squad. Report chief town planner आनी कन्झर्वेटराक. प्रकरणां नजरेक हाडात, मंत्री विश्वजिताचो उलो. अखिल गोंय कन्नड महासंघ करता पंचायत वेंचणुकीची तयारी. महासंघाचो अध्यक्ष म्हणटा कन्नडिगांची लक्षणीय लोकवस्ती आशिल्ल्यान गांवांनी उमेदवार. श्रीलंकेत हिंसाचार पेटलो. सत्ताधारी खासदारांक मरण. प्रधानमंत्री, महापौर, 7 खासदारांचे निवासस्थानाक उजो. प्रधानमंत्र्याच्या राजीनाम्या उपरांत राष्ट्रपती राजपक्षाची तयारी. राजद्रोह कायद्या सकल दाखल केशी स्थगीत दवरच्यो. सुप्रीम कोर्टाची स्टे. सरकार IPCच्या कलम 124A चेर पुनर्विचार करून निर्णय घेय मेरेन केशींक स्थगिती. केशी आशिल्ल्यांक थाकाय. जम्मू काश्मीरात अनंतनागात भारतीय सेनेक मोठे येस. 2 आतंकवाद्यांक मारले. आसामात आतंकवाद सोंपिल्ल्यांत जमा. 3 दशकां उपरांत शांतिकाय. घरमंत्री शहा म्हणटा बाकीच्या विद्रोह गटां बरोबर शांतिकाये खातीर चर्चा. 23 जिल्ल्यांतल्यान आसपा फाटीं. मार्केट पॉझिटिव्हार उक्ते. सेन्सेक्स पावले 54,577चेर, निफ्टी 16,300चेर. आयपीएल क्रिकेट खेळा सर्तीन राती जाल्ल्या मॅचींत गुजरात टायटन्सान लखनौ सुपर जायंट्साक हारयले 62 धांवड्यांनी.